दिव्यवाणी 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 दिव्यवाणी। दरबाराच्या सर्वेस्पोरा तुका आमी वंदिता, महिमा तुजी सदांच गायता, काळजांत हांव दिन वाचता. मोगाच्या स्पिरिता सोम्या तुका एकवटायता, दैवीक तुज्या बळा सोम्या जिवीत तुला भयता. दरबाराच्या सर्वेस्पोरा तुका आमी वंदिता, महिमा तुजी सदां गाता, काळजांत हांव दिन वाचता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जिवन क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या बाबानो आनी भयणीनो, पास्का काळाच्या पांचव्या आयताराच्या युकरिस्तीक संभ्रमार आमी आसा. कोवीड-19 वा कोरोना पिडे निमती आमकां सगटांक एक कुटाम जावन एकाच जाग्यार एका देव तेंपलांत मिसाचें बलिदान भेटोवंक असाध्य देखून सोशल मिडिया वा सामाजीक माध्यमा द्वारी आमी सक्कड स्पिरितान एक कुटाम म्हणलें लेखून ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटेली जावया. आयच्या देवस्तुतीचो संदेश जावन आसा, जिवंत जेजूचेर आमची संपूर्ण पातयेणी दवरया आनी जिणये झुजांत जैत जोडया. जिवंत क्रिस्ताचेर आमचो विश्वास आमी दवरया आनी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमच्या मोतींत ही उतरां आसूं दी. तूं सोमया बरवसो, तूं सोमया भद्र आसरो, रक्षक तूं धैर्य दिवचो, जिणये झुजांत जैत दिवचो. आमचे सक्कड कश्ट, आमची पिडा, ही कोरोना पिडा म्हणटा हांव, आमची सलवणी हे सक्कड जेजूच्या पांयां तळी आमी हाडया आनी जायत्या संदर्भार जेजूचेर विश्वास दवरूंक आमी सुकोवन पडल्या पसत आमच्या पातकांचें आमी बोगसाणें मागया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदारा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान उसारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पसत बगेवन सदां संवकार मरयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूट कर, सोम्या काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सोमिया काकूट कर, सोम्या काकूट कर. महिमा देवा उनसर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सरपदवेदा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दीन वासता. तुज्या थोर वैभवा पास आमी तुका वाखणता. सोमिया जेजू, जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोमिया देवा, देवाचे शेळये, तूं संवसाराचे पाप काडताय, आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्या बसलाय, आमचे मागणे मानून घे. पित्याक पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे, जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन, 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 आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा, तूं आमकां दिसनाय आनी तुजेर दिश्ट घालूंक आमकां फावो ना, तरी तुज्या पुता जेजूच्या जिवितांत आनी सगळ्या ताच्या उतरां आनी करण्यांनी तुकाच आमी पळयता आनी आयकता. कित्याक मनीस जाल्लो तुजो पूत तुज्या देवपणाचो खरो प्रकाश, तर ताचे वरवीं सदां तुजेशी येवंक, तुज्या उतराक खान दिवंक आनी तुज्या गोपांत तुजे कुशे प्रमाणे जियोवंक आमकां फावो कर. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, तो खरो देव तुज्या सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. दमदुतांची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. त्या दिसांनी शिसांचो संको चडत वेतालो आसता ग्रेक भास उलयतल्या आनी हिब्रू भास उलयतल्या जुदेवा मदें मनाभेद उठलो. दिसपडते सेवेंत आपल्या विधवींची लक्षां करिनात म्हणून ग्रेक उलयतले जुदेव भाव गुणगुणूंक लागले. देखून 12 जाण दमदुतांनी शिसांची सगळी जमत आपोवन तांचे लागीं म्हळें, आमी देवाचें उतर परगट करचें काम कुशीन लोटून खाणा जेवणाची खबर घेवचे समा न्हय. देखून भावानो, तुमचे मदले लोक मानतात तसले सांगातस पवित्र आत्म्यान आनी जणवायान भरलेले 7 जण विंचून काडा. हें काम आमी तांचे आदीन करता आनी आमी आमचो वेळ मागण्यांत आनी देवाचें उतर परगट करच्या कामांत करसिता. हें आलोचन सगळ्या जमतेक पसंत जाली. तांणी ह्या 7 जाणांक विंचून काडले. भावार्थान आनी पवित्र आत्म्यान भरलेल्या स्टेफानाक, फिलिपाक, प्रोकाराक, निकानोराक, तिमोनाक, पार्मेनाक आनी जुदेव धर्माक मतांतर जाल्ल्या अंत्योकाच्या निकलावंक. हांकां तांणी दमदुता मुखार उबे केले. दमदुतांनी पयलें मागणें केलें आनी उपरांत तांचे वयर हात दवरले. देवाचें उतर आतां विस्तारत गेलें. जेरुजलेमांत आशिल्ल्या शिसांचो संको वाडत आयलो आनी याजका मदल्या साबारांनी हो भावार्थ घेतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस पोरा तशी आमचेर देवूं तुजी दया. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस पोरा तशी आमचेर देवू तुजी दया. नितीवंतानो सर्वेस्पराक उल्हासाची गीतां गाया, विदे काळजांच्या असली स्तुती सोबता. विणी वाजोवन सर्वेस्पराक वाकणा, दासर्यांच्या किनारेन ताका संगीतां करा. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस पोरा तशी आमचेर देवू तुजी दया. सर्वेस्पराचें उतर करेंच करे, सगळी ताची कर्तुवां विश्वासीपणाची. न्यायनितीचो सर्वेस्पोर मोग करता, ताच्या विश्वासी मोगान संवसार सगळो भरला. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस पोरा तशी आमचेर देवू तुजी दया. सर्वेस्पोर जाल्या आपली भयभक्त आसल्यांचेर, आपल्या विश्वासी मोगाचेर बरवसतल्यांचेर जतने नदर घालता. तोच तांकां मरणांतली निवारता, दुकाळाच्या काळार तांचो जीव वाटयता. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस पोरा तशी आमचेर देवू तुजी दया. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस पोरा तशी आमचेर देवू तुजी दया. सांत पेद्रूच्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, सोमी जेजू जावन आसा तो जिवंत फातर मनशांनी उपकारना म्हणून काण्ण उडयलेलो, पूण देवान मोलादीक म्हूण विंचून काडलेलो. देखून एक आत्मीक देवाळ उबारूंक जिवे फातर तुमी जाया. देवाक मानतात तसली आत्मीक बलिदानां जेजू क्रिस्ता मरिफात भेटोवन दितलो एक पवित्र याजक वर्ग तुमी जायजे. पवित्र पुस्तक म्हणटा, पळया सियोनांत हांव दवरता एक मुल्या फातर विंचून काडलेलो आनी मोलादीक, ताचेर पातयेन रावलेलो केदींच लजेक पडचो ना. तुमकां सतमानाल्यांक तो निजाकी मोलादीक, पूण सतमानिनांत तांकां बांदतल्यांनी उपकारना म्हणून काण उडयलेलो तोच मुल्याचो फातोर जालो. आदला तसलो फातोर तो, पडूंक करता तसली शिळा तो. अशें उतराक पाळो दिवन सतमानिनांत ती ह्या फातराक आदलोण पडटात. हें तांकां देवाचेंच निर्मणें. पूण तुमी विंचून काडलेली पारजा, रायाळ याजक वर्ग, एक पवित्र राष्ट्र आनी देवान आपलेंच दायज कर घेतलेलो लोक. काळोखांत आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमकां आपयलेल्या देवाची उत्तीम कृत्यां तुमी गाजयचे म्हूण ताणें तुमकां विंचल्यात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. Alleluia, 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 Alleluia. वाट हांवूच सत आनी हांवूच जिवीत म्हणटा सोमी. म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी मापाशी वचूंक जायना. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. जुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी जेजून आपल्या शिसा लागीं म्हळें, तुमी कळवळचे न्हय, देवाचेर विश्वास धरा, म्हजेरय विश्वास दवरा. म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात, नातलीं जाल्यार हांव तुमकां पयलींच सांगतो. हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करतां. हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करतस हांव आसतलो थंय तुमीय आसच्याक हांव फाटीं येवन तुमकां म्हजे सवें आपोवन व्हरतलो. हांव वेता थंय वेची वाट तुमी जाणात. थॉमास तवळ म्हणालो, सोमया, तूं खंय वेताय तें आमी नेणाव, तर थंय वेची वाट आमी जाणा जावची कशी? जेजून ताका जाप दिली, हांवूच वाट, सत आनी जिवीत. म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सशीन वचोंक जायना. तुमी म्हाका वळखतात देखून म्हज्या बापाकय तुमी वळखतात, पूण ह्या फुडां ताका तुमी वळखतात आनी ताका तुमी पळयला. तवळ फिलिपान ताचे लागीं म्हळें, सोमया, आमकां बाप दाखय, तितलेंच आमकां पुरो. जेजू ताका म्हणालो, फिलिपा, इतलो काळ हांव तुमच्या संगत आसूनय हांव कोण म्हूण तुका समजना मू? जाणें म्हाका पळयला ताणें बापाकय पळयला. तशें आसता आमकां बाप दाखय म्हणून तुज्यान कशें म्हणूं येत? हांव बापा सवें आसा आनी बाप म्हजे सवें आसा हें तूं सतमानी नाय? हांव तुमचे लागीं उलयतां तीं उतरां म्हजेच तकीच हांव उलयना, बापूच म्हजे सवें रावन आपलीं कामां चलयता. बापा सवें आसा, हांव बापा सवें आसा आनी बाप म्हजे सवें आसा म्हणून हांव सांगता तें तुमी सतमाना, न्हय जाल्यार हीं कामां पळोवन पुणी सतमाना. सतच हांव तुमकां सांगता, जो कोण म्हाका सतमानता तो हांव करता तीं कामां करतलो, तितलेंच न्हय ताच्याकय वरतीं कामां करतलो, कित्याक हांव बापा सरशीन वेता. देवाचें उतर हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. जिवन क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या बाबानो आनी भयणीनो, पास्काच्या काळार आमी आसाव आनी पास्काच्या काळाचो पांचवो आयतार आस. 3 वाचपां आमी आयकलीं, दरनुताची कृत्या, सांपेद्रूच्या पयल्या पत्रांतलें आनी जुवामचो वांजेल 14वो अध्याय वळ 1 ते 12. आयच्या देवस्तुतीचीं तिनूय वाचपां हांचो सारांश असो आसा, देवाचेर वा जेजूचेर संपूर्ण पातयेणी विश्वास दवरया आनी जिणये झुजांत जैत जोडया. हो संदेश भोव सकालीक जावन आसा आनी आमच्या आतांच्या परिस्थितीक जोगतो आसा. आमी म्हणटा रेलेवंट आनी टायमली. संवसार सगळो कोवीड-19 कोरोना म्हणल्यार मारेकार पिडेक वळख जावन कंगल जावन भिरांतेन भरिल्ल्या ह्या काळार देवाचें उतर आमकां सांगता, भियेनाका, धैर्य घे, म्हजेर विश्वास दवर. आमकां सगळ्यांक धैर्य दिवची, बुजवण दिवची, बरवशान भरची वाचपां आमी आयकलीं. देखून आज आमी ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटिल्ली जाता एक बरी खबर आसा, गुड न्यूज. गुड न्यूज म्हळ्यार तुमी सकारात्मक दया, ऑप्टिमिस्टीक, निराशी जायनाकात, देदेस्पर जायनाकात, बेजार करिनाकात, म्हजेर विश्वास दवरा, हांव तुमच्या सांगाता आसा. संवसार म्हणल्यार दर्यांत जिवीत म्हणलें थारूं वा दोणू फुडें वेता आसतना वारें वादळ म्हणल्यार कश्टांक सांपडोवन तारवाची दिशा चुकोवन तारू बुडटा म्हूण आमी बोब मारता आसतना जेजू त्या दिसा आपुस्तनाक सांगले बरें म्हणटा, खंगल जायनाका, चंचल जायनाका, बेविश्वासी जायनाका, म्हजेर विश्वास दवर, म्हजो हात धर, कित्याक हांव जावन आसा वाट, सत आनी जिवीत. तुका शाबितायेन सर्गीच्या बंदराक, जिविताच्या शेवटाक हांव व्हरून पावयतां. एक ल्हानशें घडीत भाग्यवंत जुवांव क्रिजोस्तामाच्या जिणेंत घडिल्लें अशें आसा. ताची टायटल जावन आसा म्हज्या बापाचें घर, my father's house. Joao Crisostomo चवथ्या शतमानाचो एक भाग्यवंत व्यक्ती. जिवंत क्रिस्ताक जिणेंत अणभव केल्लो जुवांव क्रिजोस्तम ह्या जिवंत क्रिस्ताक घेवन सुवार्थ परगट करीत आसतना तवळसो रोमाचो चक्रवर्ती आर्केडियस हाका हें पसंत जायना. देखून जुवांव क्रिजोस्तम आर्केडियसाच्या दगदोणेक बली जाता. देवाचेर, जेजूचेर विश्वास दवरल्याक ताका आपोवन धरता तनखी करच्याक. आनी तांच्या दोगां मदें जाल्लें संभाशण अशें आसा. रोमाचो चक्रवर्ती आर्केडियस म्हणटा, क्रिजोस्तम, तुज्या देवाचेर विश्वास दवरल्या पासत तुका हांव तडी पार करतां, गडी पार करतां. आनी जुवांव क्रिजोस्तम शांतपणी ताका जाप दिता, राया, तुका तडी पार करूंक बिलकूल जमचें ना, कित्याक हो सगळो संवसारच म्हज्या बापाचें घर. The whole world is my father's house. राय रागान म्हणटा, तर तुका जिवेशी मारता. क्रिजोस्तम शांतपणी सांगता, राया, म्हाका जिवेशी मारूंक की तुजे वरवीं जावचें ना, कित्याक म्हजो जीव आनी जिवीत देवाच्या हातांत आसा. रायाचो राग आनी किसडटा. तो म्हणटा, तर तुजें दद निर्वें आस्त बदीक सक्कड खाण व्हरता. परत एक पटी जुवांव शांतपणी म्हणटा, राया, तुका तेंवूय जावचें ना, कित्याक म्हजें धन दिरवें हांवें सर्गार पुंजायलां, संवसारार न्हय, कित्याक म्हजें काळीज थंय आसा. राय आनीकी रागान पेट्टा आनी म्हणटा, तर तुका तुज्या शेळयांत हांव, तुज्या लोकांत हांव धांवडायता, तुका इश्ट म्हणलो ह्या संवसारार कोणूच आसचो ना. जुवांव क्रिजोस्तम हांसोन म्हणल्या बरें म्हणटा, राया, म्हाका ह्या संवसारार इश्ट ना जाल्यार व्हडना, म्हाका सर्गार एक इश्ट आसा, तोच तो दुलोब मोगाळ मोवाळ जेजू क्रिस्त. ताणें म्हळां, हो संवसार सांडीत तरी हांव तुका सांडचो ना, संवसार तरी सरात म्हजी उतरां सरचीं नात. आनी ताणें म्हळां, सदां काळ संवसार सरा पर्यंत हांव तुमच्या सांगाता आसा. राय सलवता, राय मौन जाता. मोगाळ भाव भयणीनो, तोच दुलोब मोवाळ मोगाळ इश्ट जेजू क्रिस्त आमचो सोडवणदार आज आमकांय सांगता, तुज्या जिणेंत कश्ट, पिडा, सलवण येता आसतना, तुज्या सांगाता कोणूच ना म्हूण तुका भोगता आसतना, तुका एकसूरपण भोगता आसतना हांव तुज्या सांगाता आसा. म्हजेर विश्वास दवर, कित्याक हांव जावन आसा वाट, सत आनी जिवीत. हांव जावन आसा वाट. ह्या वाटेर समकाल्यार आमी शेवटाक पावचें खंडीत. पूण ही वाट अशीर जावन आसा, नॅरो पाथ, नॅरो गेट, कित्याक ही वाट त्यागाची, सेवेची आनी मोगाची. ही वाट निट्टू वाट न्ही. आमी ल्हान आसतना आमची माय बाब आमकां सांगतात, निट्टू वस, निट्टू मुखार पळोवन वस म्हूण. पूण आज जेजू सांगता, नीट पळोवन गेल्यार जायना, इल्लें देगेन पळय, कित्याक त्या वाटेर शोशीत जाल्ले, अन्याय जाल्ले, थकल्ले, घायल्ले, स्वगौरव होगडायल्ले जायते जाण आसात. जेजू ह्याच वाटेर समकालो, कित्याक शोशीत जाल्ल्यांक, बंदड्यांत आशिल्ल्यांक ताणें सुटका दिली आनी तांच्या जिविताक एक नवो अर्थ दिलो. सबार सांत भक्त ह्याच वाटेन समकाल्यात. देगेन पळयलां, मदर तेरेजा एकली, तिका देगेन खोडकार, भिकारी, पिडेस्त हे पुरा दिसले आनी आज सर्गार पावल्यात. देगेन पळोवंक आनी दणसाल्ल्यांक हात दिवंक हो एक आयिन्न काळ. कोवीड-19 ह्या पिडेन तरतरल्या कश्टोंच्या सबारांक जायत्या फिरगजांनी आनी जायते संघ संस्थे कुमकेचो हात दिवन, देगेन पळोवन, मनशापणान तांकां वयर उखलते आसात. तशें म्हणटा आसतना एक बरवसो आमकां एक ऑप्टिमिजम म्हणटा हांव, ह्या काळारय मनशापण आजुनूय जिवंत आसा न्हय म्हणलें आमकां समाधान भोगता. आनी वेगींच थोड्याच दिसांनी, येवच्या हप्त्यान म्हणल्यार बरी, बंबई, बेंगळुरू आनी परगांवांत न्हू आमचीं भावंडां येवचीं आसात. तांकां क्वॉरंटायन करच्या खातीर सरकार हॉस्टेल संस्थे सोदून आसात. तुका साध्य जाल्यार बाबा आनी भयणी, आसरो दी, कुमकेचो हात दी. ह्या वेळार तूं देगेन पळयलें जाल्यार ह्या वेळार तुजे पयशे तुज्या लागीं कितें आसा तें आनी एकल्याक उपकाराक पडना जाल्यार तुज्या जिविताक कांयच मोल ना, तुज्या पयशांकय मोल ना. कित्याक जेजू म्हणटा, म्हज्या ल्हाना भावा भयणी कितें तुमी केलें तें म्हाकाच तुमी केलें. दुसरो विशय जावन आसा, जेजू म्हणटा हांव जावन आसा सत. जेजू आख्ख्या जिवितान सत उलयलो, सताक साक्ष दिवंक आयलो, सता पासून ताणें जीव दिलो. आज संवसारार जाणटे म्हणटात 3 संगती मायाक जाल्यात म्हूण, इंग्लिशांत अल्फाबेट टी, 3 T's म्हूण, ट्रूथ, ट्रस्ट आनी टॉलरन्स. सत, विश्वास आनी सोंसणिकाय वा सहिष्णुता म्हणटा आमी कन्नडा भाशेन. एका काळार माध्यमां सत उलोवची, ऑब्जेक्टीव न्यूज म्हणटा, वस्तुनिश्ठ माहिती दिवची, प्रसार करची, समाज बांदची, मोगाचो सांको लोकां मदें बांदची माध्यमां जावन आसलीं. आनी ह्या माध्यमाचेर लोकांक खूब विश्वास आसलो. पूण आज हींच माध्यमां फट खबर प्रसारची, सब्जेक्टीव न्यूज म्हणटा हांव, भाड्याची, समाजान समाज विभजन करची तसली माध्यमां जावंक पावल्या. ती बारी बेजाराची गजाल. कोरोना पिडेक सयत ह्या माध्यमांनी सोडूंक ना. ताका एक कोम रंग दिवन, जातीचो रंग दिवन तातूंतय वांटे फांटे केले. आयच्या काळार सोशल मिडिया म्हणटा, फेसबूक, वॉट्सॅप, ट्विटर, इंस्टाग्राम असलीं सामाजीक माध्यमां जीं बरीं माध्यमां, बरीं हातेरां देवान आमच्या हातान दिल्लीं, पूण बेजाराची गजाल फटकिऱ्या खबरांचे कारखाने जाल्यात. आनी एकल्याच्या बऱ्या जिविताचो नाश करून, मान नश्ट करून विकृत संतोष भोगचे सबार जण आमच्या समुदायांत आसात. आनी असल्यांक जेजू सांगता, सत केदींच चलवाना, लिपोवन उराना, इल्ली गळाय जावंक पुरो, सत उजवाडाक येतलेंच. जेजूचें जिवनपणूच सताक एक साक्ष, सताची जीक. जेजू त्या रित्या फोंडांत सासणाक रावोंक ना. 3 दिसांनी तो भायर आयलो आनी हें जावन आसा सताक साक्ष. असतातावन सताक, काळोखातान उजवाडाक, मरणातान जिविताक जेजू उतरलो. आनी जेजू म्हणटा हांव जावन आसा सत. हें सांगता आसतना जेजू सांगता, तुमी सताचे बऱ्या खबरांचे दूत जाया. Be the messengers of good news, not the bad news. कन्नडात एक सांगणी आसा, सुळ्ळू नक्काग सत्य आळुतित्तु, सत्य नक्काग सुळ्ळू सत्य होयतू. माध्यमां बऱ्याक वापरया आनी एकल्याच्या जिवितांत संतोष हाडूंक वापरया, ताका होप बरवसो दिवच्या ह्या खातीर वापरया, समाजा कम्युनिटी बांदच्या वावरा खातीर वापरया. तिसरो विशय हांव जावन आसा जिवीत. जेजून सांगलां जुवांच्या वांजेलांत 10वो अध्याय आनी 10वी वळ, हांव आयलां जिवीत दिवंक, बरोवन ओमतोच्या मापान दिवच्याक. जेजू जावन आसा जिविताची जर. आत्मीक तान भोगतल्या सामारितान स्त्रियेक आत्मीक जिवीत दिलें जेजून. विविध रितीच्या पिडेन वळवळतल्यांक भलायकेचें जिवीत दिलें. समाजांत बहिश्कार गेल्ल्या सुंकागारांक आनी पातक्यांक स्वगौराचें, सेल्फ रेस्पेक्टाचें जिवीत दिलें. निराश जाल्ल्यांक बरवशाचें जिवीत जालें. बाबा भयणीनो, आज कोरोना पिडे वरवीं जीव आनी जिवीतच नाका म्हणल्या बरी भोगता वा रिस्केर पडलां. एका रितीचें शून्यपण, रितेंपण, खिन्नता, डिप्रेशन हरशेतान आमकां उठोवन दिसता. आनी असल्या वेळार जेजू आमकां नव्या जिविताच्या बरवशान म्हणटा, कंगल जायनाका, चंचल जायनाका, आसतलो पोंत पर्यंत लागींच हांव तुज्या. जीवदातार जेजूचेर त्या कुर्साचेर आमी दिश्ट घालया. पोरण्या सोल्ल्यांत मोयजेन विकाळ सोरोप साबल्या लोकांक बचाव करच्या खातीर पितूळचो सोरोप उबारलो आनी ताचेर दिश्ट घाले, बचाव जाले. आमी कुर्साचेर उमकाच्या जेजूचेर दिश्ट घालया, ताचेर विश्वास दवरया आनी जैतेवंत जावया. पोर मार्चाच्या 27 तारखेर पापा फ्रांसीस उर्बी एत ऑर्बी बेसांवा खातीर वातिकान आंगणांतल्यान पाशार जाता आसतना, एकलोच पाशार जाता आसतना, त्या पावसाक भिजोवन हळू हळू मेटां काडून वता आसतना ती सगळी रितें आंगण पीटर स्क्वेअर जंय हजारोनी लोक भरता ते खोंडी नातलो. हें काळोख, निराशा, शून्यपणाचे संकेत. पूण पापसाब थंयच रावना, मुखार गेलो आनी मिराक्युलस क्रॉस आनी मोरयेची इमाज लागीं वचून त्या कुर्साचेर ताणें दिश्ट घालें. कित्याक तो कुरीस अजापाचो कुरीस, कुर्साचें भजन ताणें केलें आनी मोरये मायच्या पांय लागीं ताणें भजन केलें. कित्याक कुर्सा वरवीं आमकां सोडवण लाभली. बाबा भयणीनो, त्याच कुर्सार आमी दिश्ट घालया आनी सांगया, जिणयेच्या दोणीरी, पयणाच्या वेळारी, वाऱ्या वादळारी, राख म्हाका सोमया, पावय सर्गारी. आमच्या भावार्थाची उसारणी करया. सतमंतां देवाक, सर पदवेदारा बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो, अंकार मुरयेताम जल्मालो, पॉन्स पिलाता ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका निके पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सर्गार चडलो, सर पदवेदारा देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तां जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून घेतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसाणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आयच्या देवस्तुतीन आमी आयकलें, जेजू म्हणटा, हांव जावन आसा वाट, सत आनी जिवीत, म्हज्या सांगाता तुमी रावा. ह्या जेजूचेर विश्वास दवरून आमची प्रार्थना, आमची मागणी देवा लागीं आतां आमी उसान सांगया. बापा, पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी पवित्र स्नानांत लाभलेले आपोवणें आनी मिसांव जियेवन सर्व कश्ट समस्यांनी तुज्या पुता जेजूचेर तीर पातयेवन तें परगट करूंक तांकां कृपा आनी पवित्र आत्म्याची ससाय दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमचो देश विविध जातीकातीच्या, विविध भासांच्या, विविध संस्कृतीच्या लोकांचे पाळ्ळे म्हणले सत आमच्या राष्ट्राच्या मुखेल्यांनी समजून आमच्या राष्ट्रांत शांतीचें वातावरण रुपीत करचे दिशेन वावरूंक तांची मत उजवाडाय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. पिडेशिडे वरवीं कश्टोंच्या सर्व आमच्या भाव भयणींनी जेजूचेर भावार्थ दवरून तांची पिडा सोसून वरिशे आनी कुटुंबादारान थावन तांकां बरी जतन मेळाशें कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या सर्व ल्हान भुरग्यांक आनी युवा जाणांक तुका आमी समर्पिता. तांणी वायट संवयेक बली जायनासता जोगतें मार्गदर्शन जोडून तुज्या योजना प्रमाणे तांचें जिवीत रुपीत करूंक तांकां तुज्या प्रेरणान बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. येवकरिस्ताच्या मेजा बोवारी हजर जाल्लेल्या आमा सर्वांनी तुजो पूत जेजू आमचो सडवणदार म्हणलें सत समजून ताका आमच्या जिविताची बुन्याद करून घेवंक ताणें शिकयलेले ते सतानितीच्या वाटेन चलोवंक आमकां आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळ भाव भयणीनो, परवां माय म्हयन्याच्या 14 तारखेर आमी सगळ्यांनी मागण्यांत एकवटा जाय म्हूण आमच्या पापा फ्रांसिसान उलो दिला. सकट समर्थीचे भाऊ भयणी सांगाता मेळोन ह्या कोरोना पिडेंतले निवार म्हूण मागूंक आमकां उलो दिला. मागणें दान धर्मांनी उपास करूंक, कित्याक मागणें जावन आसा सकट समर्थीक एक युनिवर्सल व्हॅल्यू, सार्वत्रीक जावन आसा. उगडास दवरया. तशेंच माय म्हयन्याच्या 14 तारखेर भाग्यवंत कोरोना आमकां कळीत नातल्यो ही एक सांतीण आसा म्हूण न्हू, ह्या पॅन्डेमीक म्हणटा आमी, ह्या मारेकार पिडेंतले निवारच्या खातीर तिचें फेस्त आचरण करूंक आमकां उलो दिला. हें आमच्या गमनान दवरया. आमच्या वैयक्तीक गरजां पासत मागया. ह्या वेळार सकट रितीन आमी कश्टोन आसता आसतना आर्थीक रितीन, दैहीक रितीन, मानसीक रितीन ह्या वेळार जेजूचेर आमचो विश्वास दवरया आनी आमची मागणी ताच्या लागीं सांगया. सर्गींच्या भोवमोगाळा बापा, तुजेर विश्वास दवरून आमी उसारली मागणी तूं दयेन स्विकार कर. उसारणांतली साबार मागणी ते साव आमच्या काळजा मनांत आसात ती तूं जाणाय. तूं बरो देव, मोगाळ देव, देखून ही आमची मागणी आयक. आमकां तुज्या भुरग्यांक आशिर्वादान भर. ही आमी मागणी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आमेन. काणिकाची सोम्या तुका आसमर्ली धांव, जिणेरुखार जावं दर्या तुका आमकांच भेटोवन दिता, आमकांच भेटोवन दिता. उंडो आनी होवाय तुवें सामकां दिल्लो, कुडीन तो बेगीच बदलतलो जीण ही आमची पवित्र करतलो काणीक आमची सोम्या तुका आज समर्पिता जिये रुखासाव धरया तुका आमकांच भेटोवन दिता आमकांच भेटोवन दिता. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं मागा. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सासणाच्या देवा आमच्या बापा, तुज्या एकल्याच पुताक आमकां एकवटावन ताच्या याज्ञीकपणांत तुवें आमकां वांटो दिलाय, देखून तुजे विंचलेले याज्ञीक परजेच्या हातांतलें हें जेजूच्या मरण आनी पुनर्जिवंतपणाचें बलिदान कनवाळ्यान मानून घे, क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोभे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्तय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुज्या महिमेची किर्ती आनी वांकणी वर्त्या दबाजान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. जेन्ना कुर्सार ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेन्ना ताच्या परम यज्ञान आदल्या यज्ञांक सपूर्णाई दिली. जेन्ना ताणें आमची सोडवण करूंक आपलो आत्मो तुज्या हातांत ओपून दिलो तेन्ना आपूण खरो याजक, करी वेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिलें. देखून पास्काच्या संतोसान उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सरदळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभावा, तुज्या वैभावा. उंचर्गी तुका जय, उंचर्गी तुका जय, उंचर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय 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 जय. उंचर्गी तुका जय, उंचर्गी तुका जय, उंचर्गी तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातच ताणें खाल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सांग दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमच्या पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करा. बावडटासो गुट परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरमता, तुझे पुनः जिवंतपण आमी परगटा. तुझ्या येण्याक सोम्या जेजू आमी अत्रेता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, जेराल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूळत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकार मोरये देवाच्या माये संगाती भाग्यवंत जुजेतीचो पती, भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धैर्य घेवन म्हणोया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिव नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थेचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेका शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतेले आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतेले आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतेले आमची आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र साक्रामेंतान कोरोस हजार आसाय म्हूण हांव पातयेतां. सर वस्तू प्रास चड हांव तुजो मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र साक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजान तूं ये. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण पातयेवन तुका हांव वेगून धरता आनी हांव तुजे तावन संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू, तुजे तावन केदींच म्हाका वेगळो करिनाका. आमेन. संसार तुका सांडी तरी हांव सांडचो ना तुका, तर मनीस तुका करितना तरी अनातुलय म्हाका. हो संसार तुका सांडी तरी हांव सांडचो ना तुका, करितना तरी अनातुलय म्हाका. आवयचे कुशींत आसतनाच हांवें तुका विसलां, आवयचे कुशींत आसतनाच हांवें तुका विसलां. हाताचेर ह्या म्हज्या तुजें नांव लिखलां, नांव तुजें लिखलां. साणीती एक आवय नेणत्या बाळाक आपल्या, सांडीत एक आवय नेणत्या बाळाक आपल्या. आवय सांडी तरी हांव सांडी सोना, हांव सांडी सोना. हो संवसार तुका सांडी तरी हांव सांडचो ना तुका, हर मनीस तुका करितना तरी अनातुलय म्हाका. संसार तुका सांडी तरी हांव सांडचो ना तुका, हर मनीस तुका करितना तरी अनातुलय म्हाका. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, आमी तुजेशी पावोवंक जेजू एकलोच आमची वाट. खोटेपणाच्या काळोखांत आमी चलना जावंक तो एकलोच आमकां प्रकाशीत उजवाडाचें सत, आनी ह्या संवसारांत हांव एकलोच तो आमचें खरें जिवीत. तर खंयच्याच बळाक वा बोलोवण्याक लागून ही आमची एकच वाट आमी सोडूंक केदींच निर्मू नाका. घुसपा गोंदाळ मनांत ओमतेल्या शिकोवण्या मदें ही आमचें एकच खडपा सारकें तीर सत घट दवरूंक आमकां कुरपा दी, आनी आमचे सगळ्या वर्ण आमोलीक दिरवें राखून म्हणजे जिवंत जेजूक आमचे भितर सांबाळून आतां आनी सासणाक जिवी आसूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वसोन येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. जियेच्या दोणीरी पयणाच्या वेळारी वाऱ्या वादाळांनी राख म्हाका सोम्या पावय सर्गारी. जिणेच्या दोडीरी पयणाच्या वेळारी वाऱ्या वादाळांनी राख म्हाका सोम्या पावय सर्गारी. दिसपडत्या जिणेच्या कांठ्या कुंठ्या मोदे समकोना ही वाट. उंच बांदोळे मागता म्हाका पोळे तांबय ही बोबाट. कुसारूंक काडलेल्या क्रिस्ता सोम्या संगी पावन जाला जिणे. मोग तुजो दिलाय बाप म्हजो जालाय वर्ते देणे. जिणेच्या दोणीरी पयणाच्या वेळारी वाऱ्या वादाळांनी राख म्हाका सोम्या पावय सर्गारी. जिणेच्या दोणीरे पयणाच्या वेळारी वाऱ्या वादाळांनी राख म्हाका सोम्या पावय सरकारी. मोगाळ पुत्रा सोबे आंकवार बही आशिर्वाद दिव आमकां. भगवंत कुर्साचे कुर्वेन निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. दिव्यवाणी.